शकतात म्हणून हांगा स्वागत जाल्लें आसा। भयणी आणि भाव फुडें वतात बसल्यात आणि फक्त आमीच सावळे बसप जाता आसतना तें मातशें जावचें ना। विनंती आसा, रिक्वेस्ट आहा, तुमी मातशें स्टेजीच्या फुडल्यान येवन उबे रावचे। मागता बाप जिको आमचो मात फाटल्या राव मान्य सलामी म्हणून हो कार्यक्रम आम्ही आज हांगा आयोजित केल्लो आसा। मिरांडा बंडा अशें नांवां जोपिना। हाजे उपरांत इदालिना बारेटो विद्यानगर, पावलो फेर्नांडीस दावंडो। मातश्यो ताळ्यो वाजून हे जे बॅग स्विकारता ताचें आमी स्वागत करूया। नरेंद्र मोदीजीच्या सरकाराक सगळ्यांनी टाळ्याच्या गजरात हे दुसऱ्या इदालीन हांगा आयिल्ले आसा, हे स्वागत करूया। सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब। सगळे मनीस हे माचेर आसा ते तांकांय सगळ्यांक हांव माये मोगाचो येवकार दिता। हांव म्हाका सांगपा म्हळ्यार खोस भोगता, कित्याक जेन्ना हांव सरा फुड्यान कोणाकूय घेवन वयता केन्ना सराचें दार उक्तें, केन्ना दार बंद ना। कोणूय जावं तेंचें दार तेगेलें सदांच उक्तें। हिंगात हे ना भेदभाव कोणाचो करिना, ना म्हणून हे काडला ते काडला कोण ना। कितें सांगलें न्ही तेच मोमेंटार सर म्हणटा घे कर, आयज सांगलें फाल्यां तेगेलें काम जाता आनी कोण आसता तो रावना। दुसरें म्हणल्यार आमकां जायते भुरग्यांक जॉबां लायले, आमचे एसटी कम्युनिटी जॉबां लायल्याय। आमचे वाड्याचे रेमन आसतलो, मेल्शॉन आसतलो, सलिमा आसतलें, अलिमा आसतलें, व्हडल्या व्हडल्या पोस्टार। अलिमा आमचे एक जेई PWD, मेल्शॉन एक इंस्पेक्टर लिगो मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटाचो। व्हडल्या व्हडल्या भुरग्यांक पोस्टार घायला आमचे एसटी कमिटी, आनी जायत्या जाणांक घालपाचें आसा आनी जायत्या जाणांक घायल्याय। तो तेच्या देरान तर घेवन गेलो आनी तो केन्ना ना म्हणना। आनी कितेंय सांगलें न्ही सर केन्ना ना म्हणना, तेगे दार सदांच उक्तें आनी उक्त्या मनाचो आमचे भाशेन फालती आनी आमचे मदेर। विशया कडेन हांव पार्टीचो अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हाका गोंयची जबाबदारी आसा आनी गोंय संघटनेच्या दृश्टींतल्यान घट जावचो। आनी त्याच बरोबर 27 आमचे मोग जी 30 सिटां आसा ती 30 सिटां आसा ते 30 सिटां कडेन पर्यंत पावचो तितलो आमचो हावेस आसा, तो हावेस आमी पूर्ण करता। आनी त्या अनुसार सगळे मतदारसंघ तितलेच इम्पॉर्टंट आसा। फातोर्डा सुद्दां मतदारसंघान सुद्दां कमळ हें फुलपाक जाय आनी लोकांक आनीकय भितर उदरगत करपा खातीर म्हणजे जी नरेंद्र मोदीजीन देशान केल्या, डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या हातूंत भितर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट सगळे जावपाक लागल्या। परवरीचो पूल आसतलो, कन्वेन्शन सेंटरां आसतलीं, खंय तरी व्हडले व्हडले रोड आसतले, हें सगळें आसतलें। त्या सगळ्याचो लाभ तांकांय बी मेळपाक जाय। फक्त पातां मारून हांव पावरान ना म्हणजे आनी म्हणून सत्ता आसल्यारूच कामां जातलीं असलें कांय नासता। हें सगळें करपाक लागून जें कितें लागता ती मदत तांकां काल पर्यंत करीत आसा, आतांय करता। तांचे गृह आधार आसतले, तांची लाडली लक्ष्मी आसतले, वा तांचे वेगवेगळे स्किमी आसतले, अटल आसरा आसतले, तांकां कोणाक फायनान्शियल एसिस्टंट आसतलें, त्याच बरोबर तांकां नीड आयज सारें आसपाक शकता, मशीन आसपाक शकता। हांगा एक पयर तळयेचें बांदकाम हें करून एक तळी दिल्ली आसा, आतां आनी एक व्हडली तळी तिजें रेनोवेशन जाता तें करून घेता। सरकाराचो लाभ असो तो सकयल पर्यंत स्तराचेर पावपाक जाय आनी त्या खातीर जितले म्हणजे लोकां कडेन रीच करपाक जाय। आतां कामिलान जशें मागणी केल्या की हांकां हर्सवॅन जाय, मॉर्ग जाय, चल ताची अवेलेबिलिटी तांकां उपलब्ध करून दिवप, जें कितें आसा तें तांकां दिवपाक जाय। हें दिवपाचो प्रयत्न आसा, ताजो भाग हो। कारण माननीय नरेंद्र मोदीजी आपली 18 वरां 20 वरां देशा खातीर समर्पीत केल्ले आसा। आमी कांय ना, आमी सामके बारीक हें तातूंत भितर आनी अशा बारीक कार्यकर्त्यांनी सुद्दां तांचो एक वारसो फुडें व्हरप, तांकां पळोवन तांचे कडल्यान उर्बा घेवन जर समाजान भितर जर बरें जर काम जर जाता तर अवश्य करचें आनी सगळ्यांनी करचें असो तातूंतल्यान संदेश आसा। फातोर्डातून पूण मागीर नवो कॅन्डिडेट केन्ना प्रोजेक्ट पार्टी आसा ती नेतृत्वाचो तो विचार करतले। पार्टी हांगा संघटनात्मक दृश्ट्यान घट करपाक जाय, ती आनी घट जावची। आमी फक्त धडेर आशिल्ले, त्या धडे वयल्यान आमी मुखार वचूंक जाय आनी त्या खातीर इल्लो आमकां जोर लावंक जाय। जें कितें हातूंत भितर लोकां मदीं कितें संभ्रमाचें कितें वातावरण आसत आनी तांचेर कितें जादू केल्ली आसा, म्हणजे जादू म्हळ्यार अशें फटिंगपणां केल्लीं आसा ती पयस करपाक जाय। आनी म्हणून हांव केन्नाय उलयतां आनी ताजोच भाग म्हणून हांव पयर सुद्दां म्हणिल्लें आसा की हांगासरलीं शेतां जीं आसा जीं
एक्वायर केले ते आरोप आनी ते तूं आसतना जालो तो आसतना जालो हे सगळें सोडून दियात. हांव 2002 आमदार जाला. म्हजे कडेन डॉक्युमेंट आसा एक्विजिशन केन्ना जालें तें. त्या वेळाचेर हांव नवोच आमदार आशिल्लो. त्या वेळाचेर ती शेतां एक्वायर जाल्ली. त्या वेळाचेर हांव आमदार आशिल्लो म्हणून बोट दाखयनाका. त्याही पेक्षा आमचें रोखडें सरकार 2005 पडलें आनी तूं ज्याणें एक्वायर केलां त्याच सुडाचो अध्यक्ष जालो. विजय सरदेसाय त्या जी सुडाचो अध्यक्ष जाल्लो. त्याच सुडांतल्यान ताणें जाय जाल्यार ती शेतां परती करपाक जाताली, प्रयत्न करपाक जाताले. ताजोच काँग्रेसचोच मुख्यमंत्री आशिल्लो, ताजोच काँग्रेसचेंच सरकार आशिल्लें. कित्याक बेश्टें बोट घालता आनी चिखल आंगार उसळून घेता. हांव म्हजे कडेन डॉक्युमेंट ना किंवा म्हजे कडेन कांयच ना जाल्यार हांव उलोवपाक वचना, तकली सकयल घालता. कारण म्हजे कडेन ना. म्हजे कडेन ह्या संदर्भांतल्यान सगळी गजाली आसा. त्यो गजाली ज्यो आसात त्यो गजाली तेन्ना सुडां कितें जाल्लें तेन्ना हांवेंच विधानसभेन आवाज उठयल्लो. तेन्ना ती मशिनां हाडिल्लीं स्विपींग मशिनां, तेन्ना संसड्याचेर हायक्यूब मशिनां हाडिल्लीं, त्या हायक्यूब मशिनरी हाडिल्ली, ताजेर भ्रश्टाचार हे सगळें हांवेंच काडिल्लें. काळात जाल्यार वरपेटींग अजुनूय विधानसभेन आसा. पण तेन्ना एक बोट दुसऱ्याचेर करतना 3 बोटां आपल्याचेर येता पळय न्ही, ताजेर प्रत्येकान दखल घेवपाक जाय. हांव एक देशाच्या एक व्हडल्या पार्टीचो पावरफूल अध्यक्ष जर म्हणटा जाल्यार हांव पावरफूल अध्यक्ष आसाच. आनी त्या अध्यक्ष गोंयभरचें वातावरणाचें आसा त्या हातूंतल्यान हांव उलयतां. आनी म्हणून कांय विनाकारण वायफळ बडबड न करता फॅक्ट आनी फिगरां ही जनते समोर दवरपाचें म्हजें आसा. नाजाल्यार फाल्यां म्हाका म्हणटले वय हें म्हणून. आनी म्हणून हांव चड लो लेवल उतरां उलयना. कारण हांव बारीक समाजांत जल्माक आयलां आनी म्हाका सुसंस्कृत लोक म्हणटात. कारण हांव उलयतना सुद्दां वेवस्थीत तूं म्हणना तुमी म्हणटा. हांव कोणाकी उलयतना कोणाक शॅम्पल, कोण तो, कोण पापड आनी कोण वो आनी तो ती ताज्याच तोंडान सोंपता. कारण ताका संस्कृती ना आनी ताका उलोवपाची रीत ना. आनी म्हणून विधानसभेन सुद्दां वयर बशिल्ले माननीय महोदयाक सुद्दां तूं रे हे रे म्हणून करपी आसा न्ही. म्हणटगीर ती तें आसा तें कल्चर आसा. आनी म्हणून एक बोट दाखोवन 3 बोटां आपल्या कडेन ओडून घेनाका. हांव काडत जाल्यार सगळें काडपाक शकता. आनी म्हणून म्हाका तातूंत भितर त्या विशयान वचपाचें ना. आमकां देश फुडें व्हरपाचो आसा, आमकां गोंय फुडें व्हरपाचें आसा. म्हाका फातोर्डान भितर तुमी अडकून दवरनाका. कारण त्या हातूंतल्यान भितरल्यान बेश्तो हें करून कांयच फायदो ना. आमकां गोंयान 27 30 करपाक जाय आनी ते 30 आमी करतले. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतलें आनी फातोर्डान कमळ फुलतलें. गॅरंटेड फुलयतलें आमी, हें आमचो निर्धार आसा. सध्याची परिपणांतल्यान हांव हांगसरूच वाडला तुमचे मदीं. आगाळीन हांगा थंय सगळे कडेन भोंवप, हांगासर अंबाजी हांगा थंय आनी करता करता तुमच्या समाजान भितर सगळ्यांनी त्रास काडल्यात ते पळयल्यात. ज्या तरेन तुमी सगळ्यांनी त्रास काडप, कोण शेतां कामां वचप, कोण तरकारी रोवप, कोण बाजारान वचून ती विकप, कोण मानायपण करप, कोण ट्रकार वचप आनी हे त्रास काडून सगळ्यांनी आपल्याल्या भुरग्यांक शिकोवन तांकां मातशें समाजान भितर एक नांव करपाक जाय, व्हडलो जावपाक जाय म्हणून तांचे खातीर खूब वावर केल्लो आसा. आनी हें सगळें करतना हो समाज सदांच दुर्लक्षीत उरलो. फाटल्या तेंपाचेर एकदां मामा कार्दोजाच्या रुपान तुमकां एक बरो तुमचो सगळ्याचो आपलोसो असो आमदार मेळ्ळो, जो मामा कार्दोज लोकां खातीर आपल्या समाजा खातीर वयर सरपा लागून झगडलो. स्टेटस मेळपा लागून फुडें सरलो एसटीचो, जेणे करून तुमकां नोकऱ्यो मेळच्यो फुडें सरच्यो म्हणून. आनी ताणें आपले परेन प्रयत्न केलो. पण BJP सरकार येतकीर ह्या एसटी समाजाक भितर हो स्टेटस मेळ्ळो एसटीचो आनी रिजर्वेशन मेळ्ळें. पण हांगासरले हांगा खुबशे भाव जे आसात ते बेकार जेन्ना पळयतकीर दिसता तांकां कामाक लागून ह्या रिजर्वेशनाचो फायदो जावपा जाय तितलो जालो काय. आनी म्हणून हांव आसतना हांव आतां आमदार ना खरो, पण हांवें तामिलाक सांगलें तूं ट्रायबलाचो डायरेक्टर जाय आनी ह्या समाजा भितर वावर कर. आनी समाजान जितले पळय लोकांचे कामां आसात ते स्किमी आसा, घर सारकें करपाक मेळटा ते 1.5 लाख रुपया 2.5 लाख रुपया तांकां पावय. ती घरां सारकीं जावनी, तांकां संडासाची जाल्यार थंय वेवस्था कर, बाकीच्यो स्किमी आसात त्यो स्किमी पावय. आनी जे कोण शेतकार भाव आसात तांकां शेता खातीर तांकां वावर करपाक लागून आनी जे कितें स्किमी आसा ते पावय. आनी त्याच बरोबर कोण बेकार आसा तांकां शिरविशे मेळची म्हणून. आयज सांगपाक खोस दिसता, हांगा सुद्दां हांवें शिरविशेक लायिल्ले जे 4 जाण 5 जाण हांगा आसात जे हांगा हे पळोवपाक आयिल्ले आसात. कोणाची बायल आसा, कोण स्वता हांगा फाटल्यान बशिल्लो आसा, तुमच्या दोळ्या मुखार आसा. हांव कितें बंडल फोडना. एक काम करप आनी व्हडलो विशय करप, व्हडलो इश्यू करप, काम 4 आण्याचें आनी पब्लिसिटी 12 आण्याची, ही केन्नाच करूं ना.
आणि ती करू नये म्हणून आयज पासून तुमच्या समाजान भितर मानान म्हाका उलो मारतना सुद्दां दामून एकाल्या घरा कडेन आपले घर म्हणून समजून येता. तांकां सदांच देर उक्तें दवरना. काल आशिल्लें आयज आसा आनी फाल्यांय बी आसतलें. ह्या बद्दल तुमी केन्नाय दुबाव करनाका. आयज हें सांगतना खोशी जाली की पयर उलयता उलयता कामील म्हणपाक लागलो खुबशे जाणांक सारे दिवपाक जाय, मिलाग्री म्हणपाक लागलें. आपूण ती थोडी नांवां हाडून दिता. हांवें म्हणलें कितलीं जालीं तर करता करता ताजे कडल्यान 200-250 जाणांची नांवां जालीं. हांवें म्हणलें कांयच भिनाकात, सगळ्यांक तें पावतलें. मिशीन जेन्ना जाय तेन्ना तें मागता तेन्ना मिशीन दिता. सरकार सगळें दिता. केन्ना केन्नाय थोडे अशें हें हाडटात की आपूण दिता म्हणून, आपले दिता बी म्हणून. लोक आपले सुद्दां दिता जाल्यार सुद्दां त्या बदल्याक सुद्दां तुमचे कडल्यान फक्त कितें तरी अपेक्षा करता, कितें तरी स्वार्थ आसता. हांव हांगा कांय स्वार्थच ना, हांव काय आमदार ना. पण तरी आसतना लोक बरोबर रावूं ना रावूं एक लोकांक जन्म दिला व गरिबां खातीर ह्या बारीक समाजा खातीर करतना तांची पळय ते देवाक तुका तुजें बरें जावं म्हणून पळय तो आशिर्वाद दिता तेन्ना बरें दिसता. आनी म्हणून चड वेळ घेना. इतलेंच लास्ट सांगता की आपली शेतां भाटां सांबाळात. आनी ही शेतां भाटां सांबाळतना सुद्दां तुमी पिकयतात. तर शेतकार हो देव, तो पोट. शेतकार शेत पिकयलें जाल्यारच आमच्या पोटां पडटलें. आमी डुप्लिकेट प्रमाणान एक वर्सा एकदां शेतां असो फोटो मारपाक लागून फोटो मारूना. तुमी सगळ्यांक पळयलां हांगा पळय पाकलो आसा, पाकल्या बापूय तागेले ते नोनागे बी शेत बी म्हणटा थंय बीन आसा. थंय हांवूय शेतान काम करतालो. 40 रुपये दिसवडो मेळटालो. ते बांदये घाल, मेरी घाल, लिवणी कर, हें सगळें कर. हें सगळीं कामां करून ह्या त्रासांतल्यान हें सगळें कितें तें आमी पळयलां. आनी म्हणून आयज तेन्ना दिसता की शेतान देंवतकीर आयज कोण तरी उठ्ठा आनी फोटो घालता. फक्त कित्याक लोकांक दिसपाक शेतकार म्हणून, डिग्री घेतिल्ले अशे शेतकार म्हणून. पण तशें आसना. ल्हान आसता बांद, पण त्या बांदार भितर शेतान भितर हे व्हडले घरां काडटा, बंगले काडटा आनी लोकांक शेताची ज्ञानां सांगतात. हे सगळें समाजान भितर लोकांक कळपाक जाय कोण बेश्तो नकली आनी कोण असली तो. आनी म्हणून ज्या वेळाचेर तुमी उलो मारतले त्या वेळाचेर हांव तुमच्या खातीर आसा. ह्या फातोर्डा मतदारसंघात कमळ फुलोवया. कॅन्डिडेट कोण आसतलो तो आसूं न्ही, नाजाल्यार विचारता कोण आसा रे, हो आसा रे, तो आसा रे म्हणून. जेणे करून ह्या समाजाची भितर लोकांची उदरगत जातली. आनी म्हणून हांव हांगच्या सगळ्यांचे आभार मानतनाच हांवें कामिलान आतांच म्हाका रिक्वेस्ट केली की काही वेळार आमकां हर्समॅनाक लागून कोणाच्या देरान वचचें पडटा, नाल्यार रिजनला कडेन वचचें पडटा, थंय पयस वचचें पडटा, बाबाशाना कडेन वचचें. आनी ते कोण ना म्हणनात आनी ते पावतात. आनी खुबशे कडेन मागीर थोडे पॉलिटिक्सां लावन आडोवन दाखयता. हांवें म्हणलें तूं कांयच भिनाका. तुका जाय जाल्यार फुडले 15-20 दिसां भितर तुजी हर्सवॅन आनी मोरगी तुजें हांव सुवादीन करता. ह्या समाजाक जें कितें जाय तें करपाक जाय तो प्रयत्न आसता आमचो करतलो. इतले वताचे बरार सुद्दां तुमी रावले त्या खातीर तुमकां परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा. आनी ज्या बरोबर खूब जाणांची कोणाचे घरांची आसतलें तें म्हजें घर आसतलें आनी कितें स्किमी आसतल्यो त्यो सगळ्यो तुमचे लाभ घेवपा लागून तुमी मिलाग्रीना कडेन येयात, सदानंदा कडेन वचात, आमचे श्वेता कडेन वचात, बबिता कडेन, कामिला कडेन, जेणे करून ते म्हजे कडेन पावतले. आनी एक उतर दिता की म्हज्या दारांतल्यान खंयचोय मनीस कितें म्हणटा तो नेगार रिकाम्या हातान कितें म्हणटा रिती हातान वचपाना इतली तरी गॅरंटी दिता. आनी तें तुमचें काम जातकीर तुमच्या तोंडार हांसो उरतलो. विश्वास दवरा. त्या विश्वासाक आयज पासून सांबाळून इतले पर्यंत आसा तसोच विश्वास फुडें दवरचो. ह्या वताक सुद्दां तुमी गांवां पळय सगळीं पुसतना सुद्दां रावल्यात. आनी कित्याक तातूंत इम्पॉर्टन्स आसा कित्याक काल सुद्दां तुमी घाम गाळूनच वयर सरलेलीं आसा. आयजूय पळय आमकां ह्या घामूच गाळचो पडटा. पण तो घाम एक दीस तरी आमच्या सुखान भितर टर्न जातलो. आनी हें सांगता आनी तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां देव बरी भलायकी दिवं, तुमच्या सगळ्यांचें कल्याण जावं इतलें मागता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता देव. ह्या भुमिका आमी ऑलरेडी मांडिल्ली आसा आनी त्या अनुसारच आमी जिल्ले वचून ताजो पाठपुरावो करता. आनी त्या खातीर जें कितें हें जालां शेवटी तुमकां फाटलोय परत सांगता एसटीचें आरक्षण आसतलें तेंय सुद्दां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानच केल्लें. एसटी खातीर इतल्यो स्किमी जर सगळ्यो आसा त्यो सुद्दां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानच केल्ल्यो. आनी हें सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचें सरकारच करतलें. आनी जो पर्यंत माननीय नरेंद्र मोदीजीचें सगळें विजन आसा देश फुडें व्हरपाची तांक आसा तो पर्यंत कोणाक येवपाची गरज ना.